देव बरो दिसते मोगाचेनो 1995 इस्वेंत मॅच 1 तारखेर जेरीमेरीत सागर संगमलो संस्था उक्तावण जालो। त्या दिसा कोंकणी क्लासीची उक्तावण जाली। ताच्या उपरांत वो संस्था महाराष्ट्र कोंकण असोसिएशन म्हणून हाचे नाव आमी बदलले। ह्या संस्थेद्वारे 130 कार्यक्रम आमी आयोजित केले। ताच्या उपरांत कोंकण असोसिएशन चॅरिटेबल ट्रस्ट म्हणून आमी ह्यो संस्था नोंदवित केलो आणि कोंकणी कार्यक्रम आसा केले। ह्याच नोव्हेंबराच्या 9 तारखेर जेरीमेरीत कोंकणी सामिलान म्हणल्या कार्यक्रम मानून हाडला। काळजाची आशा तुझी तांबोय ये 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 बुंबोय। त्या कार्यक्रमाक तुमका मोगाचो येवकार हांव दिता। सर संगीतकारांनी नाटकिस्तांनी कलाकारांनी कोंकणी वावराड्यांनी त्या कार्यक्रमाक हजर जावचे आणि आमकां तुमचो सहकार दिवचो। तशेंच कोंकणीक आमी सहकार दिवया, कोंकणीचे बोळ आमी वडया, कोंकणी कार्यक्रमाक येवन आमी सगळ्यांनी सहकार दिवन कोंकणीचो बांद आमी बांदया। देव बरें करूं। सरकार तुका मेळटा कसा